खेलो इंडिया खातीर गोंयचें प्रतिनिधित्व करपी 11 पंगडा कडेन खेळां मंत्री गोविंद गावडेन शुक्रारा सांजे संवाद सादलो. ह्या संवादात गोविंदान सगळ्या खेळगड्यांक दर्जेदार मुळावी बांदावळ आनी तांच्या खेळांत उत्कृश्ट कामगिरी करपा खातीर तांकां जाय आशिल्ली फावो ती मजत करतलो अशें उतर दिलें. खेलो इंडिया ह्या देशांतल्या एका व्हडल्या खेळा सर्तींत राज्य आपले 11 पंगड धाडून दिवपाचे आसात. पळयात. आज 4 तारखे सावन जावच्यो खेलो इंडिया गेम्स हरियाणा पंचकुला ह्या शहरां भितर जातात आणि we are very proud, the state is very proud that our almost six to seven teams are going to participate into the Khelo India Games. One is judo, boxing, rifle, pistol shooting, football, swimming, and badminton. Anything is left? 11, 11. Judo I have already. 11 total. 11 disciplines. Okay. 11 teams. Yeah, almost 11 disciplines we are going to take participate in the Khelo India Games. आणि आज त्या संदर्भान ह्या सगळ्यांची खेळगड्यांची एक उर्बा आणि तांकां सगळ्यांक आमची किट डिस्ट्रिब्युशन कार्यक्रम आशिल्लो. हांव गोंय राज्याचो खेळा मंत्री ह्या नात्यान, आमचे executive director of SCG आनी director of sports and affair as a director ह्या नात्यान आज सगळे ह्या माणकुले भुरग्यांक तांकां ऑल the best म्हणटा. आणि स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट जी आसा ती तुमी आज ऑल इंडिया जो स्टेट लेवलाचो, जो नॅशनल लेवलाचो खेलो इंडिया टुर्नामेंट जो जाता, त्या टुर्नामेंटाक तुमी एक्सेल जावचे अश्यो म्हज्यो लाख लाख शुभेच्छा. डिसिप्लीन आणि the goal खूब म्हत्वाचो आसा खेळां भितर. आमी जर टार्गेट जर करतले जाल्यार आनी ते त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमचे सगळे खेळगडे जे आसात ते आज फूल एन्थुजियाझमान आज तयार जाल्ले आसात. आणि once again I wish all the players who is going to take participation in the Khelo India Games, which is to be host at Haryana, Panchkula. So I wish all the players all the best. Sir, मागीर सांगा, गोंया भितर तुमकां खबर आसा, एवरी टायम स्पोर्ट्सा कडेन पावतकीर खंय तरी कमतरता आसता, ग्रावंडाची आसता, बाकी वेगवेगळी कमतरता आसता. आनी तुमी आतां नव्यानूच चार्ज घेतात, तुमची अशी वेगळी कितें आसा तकलेन आनी नो, फाटल्या गेली एक म्हयनो जालो ज्या वेळाचेर हांवें हो ताबो घेतिल्लो आसा, त्या वेळाचेर एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय की खेळा मळाचेर जितलें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसात across the state should be strictly utilize for the sporting games. आणि खास करून आमचे ते नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल किंवा स्कूल गेमा खातीर पार्टिसिपेट जातले तांचे खातीर ओपन करपाचो आमी ऑलरेडी निर्णय घेतिल्लो आसा. It is तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम सुद्दां आज हांगसरल्यान खूब लागीं आसा. ह्या श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर सुद्दां जे जे आमकां प्रॅक्टीस करपा खातीर जो सभागृह आमकां युटिलायज करपाक जाय, तो सुद्दां हांवें टेक ओवर करपाक आनी ताजेर सुद्दां आमकां प्रॅक्टीस सेशन ह्या भुरग्यांचें जावपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांवें निर्णय घेतिल्लो आसा. आनी एकूच गोश्ट, जो पर्यंत गोविंद गावडे खेळा मंत्री म्हणून आसतलो तो पर्यंत ह्या भुरग्यांक इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या दृश्टिकोनांतल्यान कांय कमी पडपाक जायना. आणि तुमकां सगळ्यांक एखादें खबर आसतलें, at least in the TT, badminton आणि आमचे स्विमिंगा खातीर जो खेलो इंडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी रेजिडन्स एकाडेमी येता ते जून म्हयन्या साकून ज्या वेळाचेर एकाडेमीक इयर आमचें सुरू जातलें, त्या दिसा पासून आमी सुरू करतात. ही खरी म्हळ्यार गोंया खातीर एक आनंदाची आणि आमच्या स्पोर्ट्स जी पर्सनॅलिटी जी आसा तेंच्या खातीर एक उमेदीची गोश्ट आसा. This is the steps we have taken to promote and develop the school and to bring out the inherent talent at their exposure. आनी स्पोर्ट्स जेन्ना खेळटा भुरगे, अनेक स्पोर्ट्सां भितर आसा, तेन्ना जेन्ना तूं आसता, एज्युकेशना वता पळय, तांकां मार्क्स आशिल्ले ते तांकां खंय तरी मार्क्सा बद्दल खंय तरी हें आसता, दिना सरकार जेन्ना बोर्ड हाडटा, बोर्ड तांकां पावयना. यार, तुमी आतां कितें? मार्क्स दिना अशें कांय ना. एक्चुली ह्या संदर्भात आमचे डिटेल डिस्कशन जाल्लें आसा विथ ऑल the associations आनी बाकीचे. आज सुद्दां एक नॅशनल लेवलाचेर जे प्लेयर्स जे आसा तेंचे भितर सुद्दां म्हजें इंटरेक्शन आसा. So how we can accommodate the marks ताजे एक गोश्ट आसा. पूण एकूच गोश्ट बरेचशे ठिकाणी ज्या वेळाचेर आमी स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीक आमी मार्क्स दिले, काही जाणांची पर्संटेज जी आसा ती अबाव 100 अँड अबाव गेल्ली आसा. म्हणजे हें खंय तरी एक कॉन्ट्राडिक्टरी जावपाक शकता. ज्या भुरग्याक खरोखरूच मार्क आमी दिता दियना अशा अशांतले कांय गोश्ट ना, but the system is little bit we have to discuss, debate and we have to bring it on the proper road map, on the proper path. पाथाचेर आमी हाडपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनान डिस्कशन चालू आसतलें. बट खंयचो भुरगो जो आसा तो गेमीक भितर खेळटलो, तेजेर अन्याय जावपा ना हेची जबाबदारी हांव घेतां.